मोगाच्या भाव भयणीनो, भाग्यवंत फ्रांसीस सावेर आपल्या जिवितांतली एक घडणी आपले एके चिटींत अशी बरयता. तामिळनाडूच्या एका खेड्या गांवांत एका दिसा खंय एक गोरबेस्त ओस्तोरी गंभीर पिडेंत पडली. आपल्या भुरग्याक जल्म दिवंक जायतेच कश्ट तिणें काडले. सुमार 3 दीस ती कश्टवली. व्हडव्हडे तिणें सोंसले. घोच्च्यांनी जाता ते उपाय घेतले. जाता ती वखदां तिका दिलीं. आपल्या सगळ्या देवांक तांणी उलो मारलो, पूण कांयच गूण पडोंक ना. जेन्ना भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराक ही खबर गमली, आपल्या एकल्या सांगात्याक जो लोकल त्याच गांवचो आसलो ताका घेवन तो तांगेर गेलो. आनी तो अशें बरयता, जेन्ना ह्या घराब्यांत हांव भितर सरलो, हांवें चिंतूंक ना ही दुसऱ्या देशांतली वो ही दुसऱ्या धर्माची असली कल्पना हांवें पयस दवरली. आनीक हांवें चिंतलें, जेजू सगल्यांचोच राजा. स्वर्ग आनी संवसार ताच्याच पांयां तळा आसात. ही सगळीं जेजूचींच भुरगीं. आनी ही कल्पना म्हज्या मनान हाडून हांवें कुर्साची कुरू ह्या घरांत काडली. त्या उपरांत आमच्या बापा हें रोजार हांवें केलें आनीक भावार्थाची स्वता हांवें उचारलीं. ही सगळी मागणी ताचो सांगाती आसलो ताणें तांचे भाशेन हे ओस्तोरेक समजायली. आनी समजोणी मेळ्ळ्या उपरांत भाग्यवंत फ्रांसीस सावेरान ते ओस्तोरे लागीं विचारलें, तुका बावतिज्म घेवंक खोशी आसा? आनी उक्त्या मनान आनी उक्त्या काळजान हे ओस्तोरीन ताका म्हणलें, खंय वय म्हाका खोशी आसा बावतिज्म घेवंक. तेन्ना फ्रांसीस सावेरान शुभ वर्तमान उगडलें आनी शुभ वर्तमान ह्या गोराब्यांत वाचलें. आनी तो बरयता, पयलेच फावटी शुभ वर्तमानाची परगटणी ह्या गोराब्यांत जाली. आनी ते जाले उपरांत ताणें हे ओस्तोरेक बावतिज्म दिलो. आनी घडलें तें हें, बावतिज्म दिवन रोखडोच ते ओस्तोरेन आपल्या भुरग्याक जल्म दिलो. हें विस्मीत पळोवन सगळ्या गोराब्यांतल्या सगल्यांनी जेजूचेर भावार्थ दवरलो आनीक तांणी सगल्यांनी बावतिज्म घेतलो. शुभ वर्तमानाचो उर्बेवंत, काळजीदार आनी अखंड परगटणार व्हरतलो भाग्यवंत फ्रांसीस सावेर. आयच्या मिसाक तुमी जायतेच यादनीक पळयतात. पिलार संस्थेचे वांगडे आमी. आनी पिलारची संस्था एक मिशनार संस्था. आमचो आस्कारी ह्या पेट्रन सेंट फ्रांसीस झेवियर आमचो आस्कारी. ताचीच प्रेरणा घेवन ताच्याच पावलांनी आमी चलता. जे भाशेन भाग्यवंत फ्रांसीस सावेरान आपलें घर, आपली फामील, आपलो देश सोडून आमच्या देशांत तो आयलो शुभ वर्तमान परगट करूंक, तेच भाशेन आमी वेता. खेड्या गांवांनी, ज्या गांवांनी जेजूची खबर आजून पासून पावूंक ना, त्या गांवांनी आमी वेता. जे भाशेन फ्रांसीस सावेरान जे सुवातेर तो गेलो तांच्यो भासो तो शिकलो. ही लर्न द लँग्वेजीस. ट्रान्सलेट करूंक प्रयत्न केलो आख्खो कॅटिकिजम हो दोतोन. आनी दोतोन लोकांक ताणें शिकयली. तांचे संस्कृतायेन तो मिसळ जालो. ताच्याच पावलांनी चलून आमी असलीं पावलां मारता. शुभ वर्तमानाचे उर्बेवंत, काळजीदार, परगटणार आमी. पूण मोगाच्या इश्टानो, आयचो विशय आमकां उगडास करता न्हूच फकत फ्रांसीस भाग्यवंत फ्रांसीस सावेर, न्हूच फकत पिलारचे यादनीक व धर्मीक भावा भयणी, पूण आमी सगळीं शुभ वर्तमानाचे परगटणार. बावतिज्मा दिसा हें आपणे सगल्यांक आमकां फावो जाता. बावतिज्माची घडी मोगाच्या इश्टानो एक पवित्र घडी. ह्या विस्मीत ह्या वेळार घडटा ताचो थाव आमच्यान घेवंक जायना. काडुकाच्या समदिरांत आमी बुडलोलीं आसलीं, देव आमचे पातक बक्षिता, उजवाडांत आमकां हाडटा. एक अस्मिताय आमकां दिता. वी गेट एन आयडेंटिटी. देवाची आपणायलोलीं भुरगीं आमी जाता आनी पवित्र सोबेची वांगडी ह्या त्या दिसाक आमी जाता. यादनीक एक वात आमच्या हातान दिवन म्हणटा, घे हो क्रिस्ताचो उजवाड. ह्याच उजवाडाची उर्बेवंत, काळजीदार आमी
परगटणारा. कितें म्हूण आमी परगट्टली मोगाच्या इश्टानो? जेजू विशीं कितें आमी परगट्टली? आयची परब जेजू सर्वा सोगट्याचो राजा ही आमी परब समोर उमता. जेजू खरेंच राजा काय? ताचें जिवीत आमी पळयल्यार अशें दिसना तो राजा म्हणून. कित्याक एका गोरवाच्या गोठ्यान तो जल्मलो, सादें जिवीत तो जियेलो. राजा जशें जियेता तशें ताच्या जिवितान कांयच आमकां दिसून येना. पूण आयचें शुभ वर्तमान आमकां कळीत करता की जेजू खरेंच राजा. शुभ वर्तमानांत पिलात आनी जेजू हांचे मदें भासाभास. पिलात एक राजपाल आनी जेजू कैदी. पिलाता सामकारा आसा एक कैदी जेजू, आनी पिलातान प्रूव करूंक जाय, साबीत करूंक जाय हो कैदी आसा तो राजा वो ना. कित्याक ताचेर मुखेल्यांनी गाराणें घातलेलें आसा, तो आपूण जुदेवांचो राजा म्हणटा. सो ही हॅज टू प्रूव वेदर दीस प्रिजनर इज अ किंग ऑर नॉट. तर ताचो पयलो प्रश्न, तूं जुदेवांचो राजा? जेजू ताका होय ओ ना अशें कांयच म्हणना. जेजू फकत म्हणटा म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. कितें सांगूंक सोदता? खरेपणीच हांव राजा. पूण त्या उपरांत म्हणटा त्याच पासत हांव जल्मलां, त्याच पासत हांव ह्या संवसारांत आयलां. जीजस वॉज बॉर्न अ किंग. आनी शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेन्ना देवदूत आंकवार मोरेक संदेश दिता तेन्ना तिका तो म्हणटा ताच्या बापाय दाविदाच्या शिवासनार तो बसतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. जेजू राजा म्हणून तो जल्मची आदीं बाकीत केल्लें. जेन्ना जेजू जल्मलो तेन्ना आंज मोडव्यांनी त्या गवण्याक म्हणलें दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक राजा जल्मला. जेन्ना विद्वान ताका भेट दिवंक आयले तांणी विचारलें जुदेवाचो राजा जल्मला तो खंय आसा. जेन्ना जेजू जेरुजालेम शारांत भितर सरलो एका राजाचो येवकार ताका दिलो. वाजोंत्रां वाजोवन ताळयो घेवन आंगोस्त्रां घालून ताका राजाचो येवकार ताका दिलो. जयजयकाराचीं गितां ताका गायलीं. आनी जेजू जेन्ना मेलो ताच्या कुर्सा वयर एक नामलेख बरयलोलो, जेजू नाजरेत जुदेवांचो राजा. पूण जेजू मोगाच्या इश्टानो न्हयच फकत राजा जुदेवांचो, पूण तो राजा सगळ्या संवसाराचो. आनी जुवांच्या पुस्तकान एक एक खुणे वरवीं हें आमकां थावें जाता. भाग्योन जुआंव आपल्या पुस्तकान बरोवन सांगता हो नामलेख जो बरयलोलो तो 3 भासांनी बरयलोलो, इन 3 डिफरंट लँग्वेजीस, हिब्रू, ग्रीक आनी लॅटीन. कितें खुणायता मोगाच्या इश्टानो? ह्यो 3य भासो संवसाराच्यो भासो, आख्ख्या संवसाराक तेन्ना संवसार आसलो तांच्यो भासो. म्हणटोच एक खुणा जेजू न्हयच फकत राजा जुदेवाचो, पूण जेजू राजा आख्ख्याच संवसाराचो. आनी जेजू राजा संवसाराचो म्हूण कोण परगट करता? पिलात ही परगटणी करता. एक अनपावार्थी मनीस पिलात जेजूक संवसाराचो राजा म्हणून परगट करता. ताणें साबीत करूंक जाय आसलें हो कैदी जो म्हजे सामकारा आसा तो राजा वो ना. सगल्यांक साबीत करून परगट करता जेजू खरेंच सगल्यांचो राजा. पूण आमी पळयता मोगाच्या इश्टानो जेजू म्हणटा जेजूची राजवटकी पोदवेची न्हय, जेजूची राजवटकी हुकुमशायेची न्हय, ताची राजवटकी रोगत वारोवन दुसऱ्यांक आपले गुलाम करपाचें न्हय, पूण जेजूची राजवटकी मोगाची, शांतीची, नितीची. आमी ताची फाटलावदारां ह्याच ताच्याच मोगान, ताचे शांतीन आनी ताच्याच बळान आमी फुडें वचूंक तो आयज आमकां आपयता. भाग्योन फ्रांसीस शावेर परगटणी करूंक आपलो देश सोडून आयलो. आमी यादनीक भाव आमचो गांव सोडून, आमची फामील सोडून परगटणी करूंक दुसऱ्या देशांनी, दुसऱ्या गांवांनी वेता. तुमी तुमच्या शुभ वर्तमानाची परगटणी खंय आमी करूंक जाता? कोंकणी भाशेन एक बरें गायन आमी गायता. जंय हांव आसां, जंय हांव भोंवतां, जंय वावर करतां, जंय उलयतां, थंय हांवें तुका परगटूं. म्हाका इश्टानो काय बरें हें गायन आमचें आटापता शुभ वर्तमानाची परगटणी कशे भाशेन आनी खंय आमी करूंक जाय. खंयच्याय सुवातेर तूं आसूं, कसलेय परिस्थितीन तूं आसूं, जंय तूं आसा, जंय भोंवता, जंय वावर करता, जंय तूं उलयता, तुज्या उतरांनी, तुज्या कन्यांनी शुभ वर्तमानाची परगटणी तूं करता.
तोच जेजू मोगाच्या इश्टानो जो राजा आमच्या काळजांनी येतलो, ताची राजवटकी मोगाची शांतीची अपुरबायेची समजिकायेची आमी ताची पाटलावदारां मोगाची मनशां शांतीची मनशां अपुरबायेची मनशां जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां कृपा आनीक बळ मागुया.